I'll just put some of my straight thoughts before you. But I'm very happy that you come from all nooks and corners of the world. I just told you to tell the name of the place you hail from. There's one reason, but apparently I wanted to know from where you come, where you reside, so that I can get a fair picture of, which part you belong to. And I'm glad that there are not many urban students coming. Most of them are from rural areas. So that's why there's always a difference between rural and urban mentality. तुम्ही जर पहिला मध्ये एक कविता था महाराष्ट्रात 11वीच्या पुस्तकांसाठी शहर आणि गाव महाराष्ट्राच्या पुस्तकांचा ती कविता अशी आता शहरामध्ये भटकत असता सोबत घेतो गाव रोज भळभळे गावाकडल्या आठवणींचा भाव. म्हणजे शहर गेले आणि गाव गेले. शहर असे व्यवहारी पक्के तोलून बघते नाती. शहरांना every relation is judged by what way you'll get benefit from. शहर असे व्यवहारी पक्के तोलून बघते नाती आपुलकीच्या ओव्या गावाकडल्या जात्यावर. गावाच्या जात्याचे ओव्या म्हणतात योग करतात हे बघा आपुलकीचं असतं. शहरामधल्या दरवाजांना नसे कधी शेजार. दारांतली पळय फ्लॅटांतली दारां म्हणजे शेजारा कोण रावतले सांगत खबर आसता. तागेर कोण दारा कोण मेला कोण येता कोणाला कोणा काय म्हणटलें. शहरामधल्या दरवाजांना नसे कधी शेजार गावाकडल्या घरास होतो उमऱ्याचाही भार. गांवच्यांका उमऱ्याचो सुद्धा भार वा पेलांना उमर सुद्धा नाका अशा गांवच्या घरांत आसता. शहरामधले देव असे की केवळ नवसापुरते. सिद्धिविनायकाच्या आजूबाजूला बॉम्बे व्हडल्यो 3-3 किलोमीटर लायनी लागल्यात. एक कादंबरी घेवन ते लायनीन उबे रावत जाल्यार देवा कडेन पावता म्हणल्यार कादंबरी वाचून सोंपता. ते लोक ते बुकां घेवन वता टायमपास करपाक. पूण ते कितें आहा देवाचो उपयोग जाता. शहरामधले देव असे की केवळ नवसापुरते गावाकडल्या राखणदारा एक प्रार्थना. गांवच्या एका आमी म्हणटात की जाग्यार एकूच उलो मारल्यार देवा पावले तो पावलो अशें दिसता. तो पावूं जाल्यार ना पावलो. शहरामध्ये कितीही मस्ती हवेत उडती पैसे कष्टाची घामाची गावी फुलून येते कणसे. उंच उंच या इमारती पाहून दडपून जाते छाती. माझ्या चपला गावाकडची घेऊन फिरती माती. माझ्या चपला गावाकडची घेऊन फिरती माती. शहरामध्ये जगता नाही सोबत घेतो गाव. म्हणून गर्दीच्या दर्यावरती तरते माझी नाव. म्हणून गर्दीच्या दर्यावरती तरते माझी. शारांत रावत आसतना गांव बरोबर घेता म्हणून हांव जगता आनी म्हजी जीण आहा हे तरेची नौका ही बरोबर जाता. मागीर सांगना तेतून कळ्ळें कविता ही कठीण नाशिल्ली व्हडलीशी. म्हणजे मराठी आसली तरी सगळ्यांक कळटली. कठीण कित्याक नाशिल्ली ताचें कारण इतलेंच की गांव आनी शार हातूंत फरक आहा. गांवची मेंटेलिटी तुमी पळयल्यार पयस उरले ते गांवचे ते कडेक सुद्दां म्हळ्यार कितें जालें तरी ताका पावतात लोक धांवून वतात. तो दुस्मन आसूं आमी ताका उलो ना उलो पूण तो आकांताक पडला वता. आनी सिटीनी सायडीच्या म्हणजे कितें जालें कोण भायर सरलो अशें म्हणटात आनी घर बसता. ही मनशाची सद्याची मेंटेलिटी. हय काय तुम्ही पळयतात गांवचो आनी हाजो सिटीनी तेजो फरक कितें आसा तो पळयता तुमी. सामकें हांव खरें काय पडटा हय म्हणटाले ना जाल्यार सिटीनी अशें ना म्हणून. म्हणजे पुण्या सारके सिटीन तर हांवें अशें बोर्ड पळयल्या की घरान हें आसा एकट्याच्या घरा मुखार बोर्ड आसता हे जोशींचे घर आहे. देशपांडेंचा पत्ता विचारल्यार शिव्या मिळतील. तो देशपांडेच्या सायडीक आहा पूण आपल्या घरा जर देशपांडेचो एड्रेस विचारत जाल्यार तुमकां गाळी पडटली. असो तो बोर्ड मारून दवरता. ही एक सिटीची मेंटेलिटी. म्हणून म्हजो सदांच एक फेवरेट सब्जेक्ट कितें मागीर तें इको टुरिजम आसूं फोकलोर आसूं खंयचें आसूं म्हजो सिद्धांत एकूच निमणे एक पॉयंटार येवन हांव थांबता की गांवपण सांबाळपाक जाय. आतां सिटीनी गांव नासता. सिटीनी गांव आसूंक शकता. जर तुम्ही मुंबई गेल्या तर मुंबईत तुम्ही पहिल्या पोंदिल्यो वाड्यो अजून आहा.
गोरेगांव आसा, हांगा आसा आमच्या बोरिवली आसा, कांदिवली आसा, पोरण्यो वाड्यो आसा. दादर कांय कडेन अजून भितर आहा. वरळी कोळीवाडा जर तुमी वचत जाल्यार पळया, परडी विलेज वचून पळय, कुलाब्याचेर भितर जर वचत कुलाब्याचेर एक एंडा जाल्यार अजून 1500 लोक ते रावतात. ते अजुनूय गांव आहात. त्या लोकांनी सिटींत रावनूय बी आपलें गांवपण जगता. दादर अजून कितल्यो तरी वाड्यो आहा ज्या वाड्यार चडशे कोंकणांतले मनीस अजून रावल्या, गोंयचे लोक रावल्या. आमचे गोंयचे कितले तरी क्रिस्तांव बेंड्रा, सांताक्रूज, पार्ले हांगा रावल्यात. तांणी बॉम्बे रावनूय बीन आपलें मदलें एक गांव हो जपून दवरता. If you go to a city like Kolhapur, you will see that though Kolhapur is a city, it is not urban. हांव कोल्हापुराक अर्बन सिटी म्हणना, कित्याक थंय गांवपण एक आहा. इफ यू गो टू सांगली, सातारा, बेळगांव, ती सिटीक आमी सिटी म्हणूंक शकना, कित्याक त्या सिटी भितर सुद्दां एक गांवपण आसा. सो गांवपण डजंट डिपेंड ऑन बिल्डींग एंड ऑल इट इज अ कॉन्सेप्ट. गांवपण म्हणजे कॉन्सेप्ट. आनी खंयच्याय कुळा कडेन जेका आमी भारतीय जो म्हणटा किंवा नॅशनल हें म्हणटा आमी, आमचे राष्ट्रीय हें जें म्हणटा तें निमणें येवन त्या गांवपणा कडेन तेंकता. म्हणून गांधी सारके मनशान सदांच सांगिल्लें, विलेज इज द युनीट ऑफ माय डेव्हलपमेंट. आपलो डेव्हलपमेंटाचो युनीट कितें? ताजो युनीट विलेज. विलेज स्वयंस्फूर्त करात, विलेज सेल्फ सफिशियंट करात, विलेज घटमूट करात, गांव घट करात, मागीर देश घट करपाच्यो गोश्टी उलयात, अशें गांधी सांगता. आतां गांधीच्या त्या सिद्धांताक आमी कितले चिंतून रावल्या काय कितें, इट इज अनदर थिंग टू डिबेट ऑन. पूण गांधी जे सांगतालो तें बरोबर ताणें भारताचो अभ्यास केल्लो, त्या भारत अशे तरेचो आसा. आनी तुमी कळटा, गांवांत आमी रावतात म्हणून आजून सुद्दां आमची दृश्टी, आमची नदर ही अजुनूय बी पाचवी आहा, हिरवी आहा. वी हॅव गॉट ग्रीन विजन. हें ग्रीन विजन गांवांत जो लोक रावता ताका कळटा. आतां खुबशीं उजगांवची, वेळगेची आसा तुमी पळयलां आसतलें थंय रॅम्पंट मायनींग जाल्या नंतर तें संपूर्ण परिसराचें कितें जालें. आतां तरी मातशें ती झाडां बिडां आहा ती मातशें बरें सुशेगाद सुट्टा, नाल्यार सदां तांचेर मातयेचे थर डेली अशें बसून रावताले. रंग सुद्दां दिसनाशिल्लो जाल्यार तांबडी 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 झाडां दिसता. मायनींग बंद जाल्ल्यान निदान तांकां मातशें आतां थोडी उसंत मेळ्ळ्या. पूण सृश्टीचो संहार जातकच, पर्यावरणाचो विनाश जातकच, इकॉलॉजीचेर काळ येतकच कितें जाता हें आमी पळयलां आनी ताजे खूब वायट परिणाम आमी भोगल्यात. एक आमदार म्हणून हांव प्रार्थना करता की देवा हाजे फुडें असले दीस मात परत आमकां केन्ना दाखयना. सो पयलीं हो गांवपणाचो कॉन्सेप्ट चिंतून घेयात. ह्या गांवपणांत कितें आसा? ह्या गांवपणांत एक गांव आसा, त्या गांवचे लोक आसात, तांचें जगप आसा, तांच्यो चालीरिती आसात, ते ज्या पद्दतीन रावतात ती पद्दत आहा, तेंचे कांय संस्कार आसात, तेंचे कांय विचार आहात, तितून तेंचे भितर कांय अंधश्रद्धाय बी आसात. पण त्यो अंधश्रद्धा सुद्दां खंयच्या तरी कारणान खंयच्या ना खंयच्या तरी कारणान आयल्यात. आतां देखीक तुवें म्हणटलें की गांवांत एक देवराई आहा, जाल्यार त्या देवराई कडेन कितें तरी फातोर दवरिल्लो आसतलो. थंय डेली वचून कोण हें घालतलो, फुलां घालतलो, पिनर घालतलो, हळद घालतलो, पांय मोडटलो, रोट दवरतलो थंय. वर्साक केन्ना तरी कोण थंय गोडशें करून वाडटलो, गुडयो व्हरून करतलो, कोण थंय कांबळ व्हरून लायतले, हें सगळें करतले. आतां तुमी जर शिकत गेली आनी समज तुमकां अशें दिसपाक लागलें देव बी म्हणटा कांय नाच, जाल्यार हे अडाणी लोक हांगा कित्याक करता असो प्रश्न आमकां फुडें येता. बरोबर पडटलो काय ना? हें पिशें बरें म्हणटलें आमी शिकले, आमी कितें कळटा. पूण ते पिशे लोक जे करता ताच्या फाटल्यान तांचो हेतू आहा हें केन्ना लक्षांत येना. म्हणजे देवराय तांणी स्थापन कित्याक केली? जी क्लस्टर ऑफ आमची बायोडायवर्सिफायड हें आसा पळय लिवींग एटमॉस्फियर, ताचे क्लस्टर म्हणजे सगळे देवराय. ह्या देवरायनी दुर्मीळ झाडां, बाकीचे झाडांच्यो प्रजाती, पक्षी, वेगवेगळे किटक, वेगवेगळी फुलपाखरां, ही सगळ्याचें तें घर एक देवराय. आनी ती देवराई सांबाळपा खातीर बाबा थंय बोर्ड लायल्यार सगळ्यांक वाचूं येता तशें ना. ही देवराई आहा, हिची राखण करची. एक फातर दवरून ताचेर 4 फुलां घातली की बोर्ड लायल्याच्या परत चड काम जाता. बरोबर न्हय? त्या मुंबय बी लोकांनी खूब बरे तरेन उदार केले तकली. पयलीं अशें भिंतीचेर येथे थुंकू नये म्हूण बरयताले, येथे लघवी करूं नये म्हूण बरयताले. आतां अशें कोण बरयता मुंबय? डायरेक्ट टायल्स हाडटा, देवाचे फोटो आशिल्ले आनी सायडीक लायताले. टायल्स पळयतकच बरोवपाची गरज ना, पण देव करता. जे आमचे अडाणी जे कवी म्हणटाले त्या लोकां कडेन एक वेगळ्या प्रकारचें शाणपण आसता. म्हाजे वैतराय बरयलां की तेंची आपली एक भास आसली.
ह्या भाशेंतल्यान ते शेवण्या कडेन उलयताले, हे भाशेंतल्यान ते जनावरां कडेन उलयताले, ह्या भाशेंतल्यान ते झाडां पेडां कडेन उलयताले, ते वाली कडेन उलयताले, ते शेवण्या कडेन उलयताले, ते फुलपाखरा कडेन उलयताले, ते बिरगुट्या कडेन उलयताले. आज हे उलोवप आमची सगळ्यांनीच पळोवंक जाय. आज हे उलोवप आमकां ती भाशा येना. शिकतात आमी पुस्तकान सगळे बरोबर. अमूक एक इन्सेक्ट आसा ताजें सायंटिफीक नांव कितें आमकां येता. अमूक एक हें आसा पान आसा, अमूक एक फूल आसा, ताजे सगळे बाकीचे कॅरेक्टरिस्टिक्स ताजे सगळें आमकां खबर आसा. पूण प्रत्यक्ष लायफान तें कितें खबर पडटा तें आमकां खबर ना. उद्दावरार वचून आमी तें पळोवंकूय ना. ताजे पयलींच्या लोकांच्यो ज्यो कांय समजुती ज्यो कांय आशिल्ल्यो त्यो सुद्दां बारीकसाणेन समजुपाक जाय. तुमगे तुमी ल्हानशी काणी म्हणटा. आतां कांय दिसांनी चवथ येवपाची आसा. गणपतीची जी काणी सदांच पेपरांनी छापून येता तुमी जाणा. फाटल्या कितें काणी आशिल्ली? हां, गणपती जालो कसो? हां, कितें कसो जालो सांग सांग, नो प्रॉब्लेम. गणपती कसो जालो? आतांचो गणपती जालो म्हणजे एक काणी ताची सांगता ती कशी आहा. गणपती जालो कसो? पार्वती पार्वती न्हांवपाक वताली. तिणें न्हांवच्या पयलीं सगळो गोळ काडलो, त्या मळाचेर मुर्ती केली, ताका दवरलो, तातूंत प्राण फुगले आनी ताका सांगलें तूं दारा भायर वच, तूं राखण करपाची भितर कोणाक सोडप ना. आनी ती न्हांवपाक गेली. आमचे शंकर आयलो, शंकराकूच हाडले. तूं कोण रे व्हडलो पूत पूत गो केन्ना जालो तुका आपणाक खबर ना. बापूय आपूण तुका वळखना, तूं भितर पेळचे ना. दोगांची जाली झगडी. तातूंत शंकरान रागान त्रिशूल काडून मारलो. पार्वती आयली ती रडपाक लागली. रडपाक लागली नाकांत गेलो ना, आतां म्हजो पूत चितो करून दिलो, परतो चितो म्हजो करता रडटा. ताणें हें मारलो रानान. जो पयलो कोण प्राणी येता ताजें शीर घे आनी यो. तो त्रिशूल तो हत्याचेर घेवन आयलो, ते लायले आनी मागीर गणपती जालो. ही काणी दर वर्सा येता. आमची आजी दर वर्सा आमकां सांगताली बरोबर ना. तिजे आजीक तिजी आवय आनी तिजी आजी सांगता आसतली. वर्सांनी वर्सां ही एकूच काणी आमी आयकता वयल्या. 7-8 वर्सां पयलीं तो मुंबय गेल्लो चवथीचेर एक लॅक्चर दिवपाक आनी ही काणी सांगली. एक बरो भुरगो रावलो 8वेंतलो. सर हांवें बरो वन क्वेश्चन सांग आपलो प्रश्न हो आसा की तो हे जालो तरी पुतळो जालो आसतलो न्ही बरो मळांतल्यान प्राण भितर गेलो. हय, इतलो जर मळ पार्वती हांगांतल्यान आयलो जाल्यार कितलीं वर्सां ती न्हांवनाशिल्ली इमॅजीन. कितलीं वर्सां पार्वती न्हांवनाशिल्ली. आतां तेजो प्रश्न पयल्यार लॉजिकली करप ना जाल्यार डेली जर पार्वती न्हाताली तर इतलो मळ जाल्यार भयंकर करून रेस्पायली. पूण तातूंत हांव पजल जालो. हांवें तुका जेन्ना तो भुरगो पळय म्हाका विचारता so there is something wrong, something amiss in this story which we haven't thought of all these years. We will blindly passing the story from one generation to another. And I'm blind. सोदपाक लागलो मागीर. हांवें पुराणां वाचलीं, गणपती जल्माची कथा आसा त्यो कांय वाचल्यो. त्या पयल्या मागीर हांवें तकलेन एक प्रकाश पडलो आनी मागीर इन्शुरन्स काडलो की पार्वती हो शब्द खंयच्यान आयलो आसतलो. पार्वती हो शब्द पर्वत आयलेलो जाता. पर्वत ताजी कन्या म्हणजे कोण? ती पार्वती. पर्वताचें नांव त्या पुराणांत कितें आहा? शिवपुराणांत दक्ष हिमवान. हिम म्हणजे हिम म्हणल्यार कितें? स्नो. हिमवान म्हणजे ताच्या आंगार स्नो आहा तो. म्हणजे खंयचो पर्वत जालो? हिमालय. हिमालय पर्वत तो पर्वत आनी ताच्या सकयल पसरलेली जी सगळी धरती आहा ती धरती म्हणजे पार्वती. हो जेन्ना पावस पडटा वयल्यान तेन्ना त्या पार्वतीचें न्हाण जाता आनी तेज्या आंगा वयलो सगळो केर कचरो जे कितें आसा उदका बरोबर व्हांवून सकयल येता. सकयल येवन तो चित्रांत आनी सेटल जाता. आनी तेच आमी आतां मुर्ती कित्याची करता? खंयच्या मातयेची? डोंगरावयल्या मातयेची मुर्ती करता चिकल. आनी खंयच्या हेची करता? फक्त चिकलाची जी चिकण माती आसा तिजीच मुर्ती करता आनी पुजेक घालता.
सरळ सरळ अर्थ कितें जालो गणपती म्हणजे कोण गणपती म्हणजे निसर्गाचें रूप ह्या पृथ्वीचें एक रूप आनी त्या अर्थान आमी गणपतीची पुजा करता दुसरी गोष्ट इमेजीन करा गणपतीचे मुखार आमी कितें मानता कितें म्हणटा ताका मुखार मानता माटोळी माटोळी हे माटोळेक कितें लायिल्लें आसता फ्रुट्स आनी फळां आनी फुलां फळां आनी फळां खंयचीं फळां रानाची रानांतलीं फळां कसलीं कसलीं फळां आसता तुमी केन्ना ऑब्जर्व केल्यार पळयल्या माटोळे कडेन वचून चिबड चिबड चड बाकीची कसलीं कांगळां म्हणून आसता पळयल्या ती फळ कुडो म्हणून आसता पळयला घागऱ्यो म्हणून आसता पळयल्यार कुंडलां म्हणून आसता पळयल्यार बरोबर न्ही अशी खूब वेगवेगळीं फळां ही ताका हे केल्लीं आसता आतां तें आमी हाडटा खंयच्यान मार्केट बाजारान येता बाजारात गेल्यार ही सगळी सगळी मेळटा आमी 25 रुपया 30 रुपया दिता आनी सगळी हाडटा आनी हाडून आमी घरा बांदता गांवांत हें पयलीं चलनाशिल्लें आमी केन्नाच ही फळां जावं हें विकती हाडून रानान वचप दोंगर भोंवप थंय सगळ्यां तेर माटप खंय खंय कितें आसा तें सोदप ही कांगलां ही सामकें हें सगळें हें करून हाडप आनी मागीर तें माटोळे बांदप ही प्रथा इवन माटोळे बांदपा खातीर एक टिपिकल दोर वापरतात बरें केवणेचो दोर वापरतात तो दोर भिजोवप आनी मागीर तो वापरप अत्यंत घट्ट तो दोर तोच दोर वापरताले तेजें कारण कितें की आमकां कळपाक जाय म्हणून की त्या दोराची टेन्सायल स्ट्रेंथ जी आमच्या सुतली आनी हें आहा पळय ताच्या परस चड आसता तेजो बारीकशें तेळ काडलें तरी हें ओडलें न्ही तरी तें तुटना इतली ताजी टेन्सायल स्ट्रेंथ आसता हें सगळें आमी वचून शिकूंक जाय म्हणून आमकां सांगलें तें की ते हाडा कडेन माटोळे बांदप जी कांगलां कुंडलां काबय ही थंय म्हणल्यार विकाळ ती खावपाक जायना दे आर पॉयजनस पण तेच बरोबर तीच सगळीं विशिश्ट रोगाचेर कांय रोगाचेर ती झरोन लाय तेज्यो साली सुकोवन ताजो कोडो करून पी आनी कसले वेगवेगळे कारणां खातीर ते वापरत जाल्यार तें वखद म्हणून ते गणपती पत्री सद्या अर्पण करपाची पेपरांनी मागीर चवथी जाली पळय गणपतीक पत्री दितात 21 प्रकारची ते पेपरांनी पळय जेन्ना कित्याक ती पत्री गोंयांत म्हणून घालता गोंयांत पत्री घालतात ती दोंगरार वचून वेगवेगळ्या प्रकारच्यो ज्यो पळय वनस्पती आहा ह्यो सोदप आनी त्यो हाडून घालप आयज ताजेर तर रामदेव बाबा कोण आहा तो वखद करपी कोण तो बालकृष्णन बालकृष्णन तो ताचेर लेक्चर दिता आपल्याक आनी ही सगळीं आमी आमच्या ल्हानपणांत दोंगरान वचून हाडटाले ही शतावरी म्हणून पळय शतावरी पळय तुमी ताका शितेचो वर म्हणटा तो शितेचो वर रानांनी मेळटा पूण जंगलांत तो खूब जाता पूण आमी तेजे कडेन केन्ना हेंच दिना कितें लक्षूच दिना तो हाडून आमी पत्री म्हणून गणपतीक घालता रामाची बोटां म्हणून मेळटालीं पयलीं थंय मेळटा शितेची बोटां म्हणून मेळटा हुंदराचे कान म्हणून मेळटा सशाचे कान म्हणून मेळटा बॉटनीची स्टुडंट्स खबर आसा भायर ल्हान दवलो मेळटा व्हडलो दवलो मेळटा तेन्ना पळयला हे चवथीक जाल्यार म्हाज्या घरा या हांव सदांच अजुनूय हांव पत्री हाडपाक दोंगरार वता 2 वरां दोंगर भोंवता आनी जी जी पत्री म्हाका जाय ती हें करून हांव स्वता अजून हाडटा कित्याक हाडटा आय हॅव मेंटेन दॅट रिलेशन वीथ नेचर वर्साक एकदां सैमा कडेन वचून त्या सैमा कडेन हें दवरपाचें एक तें नातें आनी हे खातीर हांव तें करता की पत्री अजुनूय गणपतीक घालपा आसता जाल्यार हांव भोंवता दोंगर खंयची खंयची कितें कितें आतां इवन ही वागचपकी मेळटा पळय वागचाफी म्हणटा कोण ताका नागचाफी म्हणटा आनी कितें म्हणटा बरोबर न्ही ती कितली मेडिसिनली म्हत्वाची ती हाडून आमी घालनाशिल्ले आतां हें शेरवड धवी पानां जाता ती तुमकां सायंटिफिकली जाल्यार कारण खबर आहा पण शेरवडाचें पान घातले शिवाय आयतार पुजना शेरवडाचें पान घातले शिवाय गणपती पुजना खंयच्यान तरी एक तरी खंय तरी शेरवडा पान हाड रे म्हणटा
इतलें महत्व मी त्या शरवणाक दिलां. वॉट वॉज द बेजीक इन्स्टिंक्ट अँड बेजीक मिनींग बिहायंड इट? गो टू द नेचर, गो टू हर लॅब, स्टडी नेचर. कितें कितें आहा तें पळयात, स्टडी करात आनी तें आपणायात. ही आमची लायफस्टायल आसा. आज ही उरूं ना. आज पत्री पॅकेटार मेळटा, वता आमी थंय 5-25 रुपया दितात, ती 8 आनी दुसरे 1000 दितात. सो आमी कांय विचार ते कित्याक करतात? नाल्यार घालिनासतना रावात एक वेळ बरें, पण स्वता जंगलान वचून जर तुमी घेवन जाल्यार कांय बुड्डिनासतना जाय तितल्यान घेवन जाल्यार तें बरोबर न्ही. आतां खूब कडेन पळय पणसाचें फेस्त करतात. सारकें प्रत्येक गांवांत खुर्सा कडेन पणसाचें फेस्त जाता काय ना? हय. नीव कडेन नेवें कापून हाडटा आनी तें दवरता आनी हें करता. हें कितें आमचें हिंदू आसूं, मुस्लीम आसूं, जावं कॅथलीक आसूं, आमच्या लायफस्टायलीन कांय फरक ना. धर्मान फरक आसत, पण आमचे जे बिलिफ्स आनी ट्रेडिशन्स आहा हे सगळे कडेन तशेंच चल्ले. आतां नेवें हें केलें त्या दिसा आमी हें लावन नेव्याची मिरवणूक काडटा. तशेंच चवथीच्या दुसऱ्या दिसा आमी कृषी पंचमी करता. कृषी पंचमी म्हणजे त्या दिसा शेतांतले नेवे एक कट करून हाडप, ते पाटार लावप, तेजी पुजा करप आनी मागीर तातूंतले 4-5 दाणे काडून नेव्याक पायसांत हातूंत घालप. ह्या सगळ्यांना ट्रेडिशन. ही कित्याक आसा? कित्याक आमी करतात? तेजें कारण म्हणजे मनशान आपलो निसर्गाक कडलो हें तोडूं ना. पयलीं म्हाका खूब म्हाज्या ल्हानपणांत आमी शेतान बितान वताले. नण्णी काडपाक जेन्ना वताले तेन्ना एक कुडो म्हणून मेळटा. कुडो म्हणल्यार थामान न्ही, हे थाम हे कडेन आनी तेच्या भोंवतणी अशे हेजे एग्स कासवाचे एग्जाचो क्लस्टर आसतालो. आतां वयर हे थाम, ताच्या सकयल एग्जाचो क्लस्टर. आनी प्रत्येक मेळ्ळा की कोणीय लिवून करतना जर तो हें मेळ्ळो जाल्यार हांव न्हू हें बरें जातलें पीक असो एक इंडिकेशन आसतालें जाणटेल्यांचें की ते सेलेब्रेट करतात. किंवा पीक भरपूर जातलें आमकां. इट वॉज अ गूड कन्सिडर्ड एज अ गूड ओमेन की ते कासवाची हें मेळप, तांतये मेळप. तें कित्याक आसा तें हांव अजून म्हाका समजुना. घडये ताजी रिसर्च करची पडटली हें कित्याक खातीर आसा तें. पण कासव थंय येवप, ताणें ती एग्स घालप आनी त्या प्रकारची क्लस्टर ते थामाक जावप, हे लोक समजताले की तरी दैवी एक घेवन. शेतान हांवें पळयलां कितलें आतां कोंगे जाता. पळयलां तुमी कोंगे? लोटलेच्यान बी येवपी कोण आहा? लोटले हायवे कडेन कोंगे घेवन बसता. शेतान खूब जाता, बरोबर न्ही? भेंडे बीन मेळटा भरपूर कोंगे. खाता तुमी? पयले पयलीं हे कोंगे घरान दवरपाचें एक सिस्टम आसा. ते रोयडीची माती आहा पळय, हे रोयडीच्या मातयेन हाडून ते सगळें हें करून दवरतात बंद करून. आनी मागीर ते नंतर केन्नाय कित्याक पावसाक कांय मेळनाशिल्लें, कांय ना ते खावप, कोंगे खावप. तेजो आतां भाजी वेगवेगळ्या प्रकारची जाता. आतां भाजी आमकां दिसता वता मार्केटांत जाता म्हणून. भाजी एक्चुली शेतान जाता, बरोबर न्ही? दूद आमकां दिसता डेरीन जाता म्हणून. दूद एक्चुली काय दिता, पण भाजी आतां वेगवेगळ्या प्रकारची पावसान जाता. तुमकां आवडटा ती कसली कसली सांगूंक? तायकिळो, कुड्डुकेची आनी कसाळी, वालाची, अशा वेगवेगळ्या प्रकारची भाजी जाता. कुड्डुकेची भाजी पयलीं तुमी वळखूंक शकतली? हय. येस. तायकिळो वळखुपाक मेळटलो? हय. पण हें सगळें जाणा जावपूच न्ही, ते आमच्या लायफस्टायलीचो भाग करप गरजेचें. त्या हातूंत खूब वेगवेगळी अशी जिवनसत्वां आसात त्या भाजयांनी. ती आमकां मेळटा, ती आमच्या पुर्वजांक ती मेळटाली. हेज्या आमच्या तायकिळ्याच्या भाजये बरोबर सुकिल्लीं भिकणां उकडलेलीं ती ठेचून घालताले भितर, बरोबर न्ही? ही सोडून दी तेरा मेळटा ते खालून केन्ना आळू घाला. हय. बेश्टे हय म्हणटा. खाला. हय. करपा येता? कशें करता आई बीन तें पळयलें तरी घरान? सोला. हें सगळें कित्या खातीर आशिल्लें? की सैमान आमकां इतलें दिलां की मनशान खऱ्या मनशाच्या भायर पळोवपाची आनी भायर खरें घुसडुपाची गरजूच उरूना. म्हणल्यार आमकां नेचरान इतलें कितें दिलें. मस्गांची भाजी
पानाची भाजी खाल्या, हय बसमाच्या फुलांची भाजी खाल्या, हय केळीच्या बोणाची भाजी खाल्या, कमळाच्या बोंग्याची भाजी खाल्या, कमळा कमळा साळका ते बेश्टे खातात, बेश्टेय खातात. बेश्टे खाता. पण कितले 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 आसा पूण आमकां तेजी जाणविकाय आसा. हांव एक कितें सांगूं तुमकां की आज हांवें म्हणजे लायफस्टायल अशी केल्या की पयलीं 20 वर्सां पयलीं कितें ताच्या नदर मार आनी आज आमी खंय पावल्यात ताच्या नदर मार. देर इज अ वास्ट डिफरन्स एंड वी लॉस्ट सो मेनी थिंग्स. आमकां तेजी जाणीव ना. बरोबर. कित्याक गांवांतलो मनीस जेन्ना शारांत वयता किंवा गांवांतलो मनीस शारांतल्या मनशा सारको जावपाक सोदता तेन्ना खूब गोश्टी ह्यो बदलता. पयलीं घरांत न्हांवपा खातीर भाण आसतालें म्हणून तेजे सकयल कांय उदक पडलेलो आसतालो आनी तें तापलेलेंच आसतालें. आपणाक जाय तितलें उदक काडून बालदेन घेवपाचें वचपाचें न्हांवपाचें. आज आमकां पासयेता. आज घरांत सुद्दां गिजर जर डायरेक्ट येना जाल्यार आमचें रोखडेंच चाळवता. गिजरूय पाड पडलो म्हणून गिजरांतल्यान येना. इतली लायफस्टायल आज आमची चेंज जाली. सारकें काय ना. हें प्रत्येक बाबतींत जालां आनी हातूंत खूब गोश्टी आमी शेवडून उडयता. म्हणून म्हजो जो स्ट्रेस आसा की इकोटुरिजम रिलेटेड वीथ लायफ ऑफ द पीपल, रिलेटेड वीथ द इकोसिस्टम ऑफ दॅट प्लेस, जाल्यारूच कितें तरी सक्सेसफूल जावपाक शकता. पयलीं फोव कशे काडटाले खबर आसा तुमकां? पयलीं फोव खाताले पळय जाल्यार खाताले. कशे काडटाले पयलीं? हय पूण कितें ताची प्रक्रिया खबर आसा तुमकां? तेतूंतल्यान भात हाडलें म्हणटकच हे तोपान पयलीं तें भात उकडटाले पूर्णपणे हें घालून उकडून जालें हें करताले. कळ्ळें न्हय? तें उकडटकच मागीर अशें वायन घेताले आनी उदक आशिल्लें तें तातूंत घालून तें चाळटाले उज्याचेर. कांय हें जाल्लें लावे जावन भायर पडटालें आनी बाकीचें आसा तें हातूंत घालताले मुसळांत आनी वायनान घालून मुसळांत काडटाले. जो सगळो वयल्या सांगपडाचो हें आसा कुणो, तो कुणो कुशीन काडून फोव तितले करताले. पयलीं जो गांवच्या गांव फोव काडटालो. म्हज्या घरांत 8-8 दीस आमच्या वाड्या वयले सगळ्याचे फोव काडप चालू आसतालें. 8 दीस कितें करतलीं? ताचे बरोबर ओंवयो गावप, पदां म्हणप आनी कितें तरी एक्टिविटी करप, हें 8-8 दीस चलतालें. आतां कितें जालें नंतर ती मुसळां गेलीं, वायनां गेलीं. मागीर कांय तेंपान लेती आयल्यो. लेती म्हणजे ग्रेडींग आसा म्हणजे कट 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 वायनार डायरेक्ट हें पडटालें. आतां तो खडखड आवाज जालो ती पदां बिदां सगळीं गेलीं. लेती गेल्यो. आतां पाकिटांतले फोव येता. कदाचीत फुड्याचो पळय तितलो बापूय तुका तितलो पयशे होच दुकानार आनी कालयल्लेच फोव घेवन येवं. कालोवपाचें तरी फासियस कोणाक जाय. आमी आमची लायफस्टायल अशें तरेन बदलल्या. ह्या बदललेल्या आमच्या लायफस्टायलीचो परिणाम आमच्या एकंदर जिणेचेर जाला. आमच्या एकंदर जिणे बद्दलची जी दृश्टी आहा त्या दृश्टीचेर जाला. तेजे खातीर आज मेजर प्रॉब्लेम्स आमी जे सगळे म्हणटा ते मेजर प्रॉब्लेम्स आज उद्भवपाक लागले. पयर आतां हाजे वयल्यान कितले रामायण जालें पळय तुमी मॅगी नुडल्स. बरोबर. आतां म्हाका सिन्सियरली सांग, पयर तुमकां कळ्ळें मॅगीन अमकें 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 हें आसा म्हणून. पूण फाटल्या 16-17 वर्सां तुमी मॅगी खाता काय ना? आतल्या पयल्यान तरी खाताली काय ना घरांत? बरें जालां. जर अशें आसत इतलें लॅड आमचे मदीं एकाचे मदीं एक पेन्सील तयार जाता. इतलें लॅड काडत जाल्यार सारकें काय न्ही?